ऑनलायन फेक विला लिस्टिंगा वरवीं कोट्यांनी रुपयांच्यो तोपयो घालपी रॅकेट धरले 4 जाणांक अटक. एकलो जयपूर, 3 हैदराबादचे 500 ट्युरिस्ट स्कॅमाचे बळी. जीएमसीत 4 हँड सर्जरी यशस्वी. 100रांतल्यो 10% सर्जरी कठीण. सर्जरी खातीर एक्सपर्ट दोतोरांची गरज. डीन म्हणटा खासा सर्जरी कॅम्पाचो 50 लोकांक लाव. बोडगेश्वर देवस्थानाचे पारंपारीक जात्रेक हलाल वस्तू विकपाचो प्रकार सामको चुकीचो. करची कारवाय. बोडगेश्वराच्या भक्तांचे पुलिसांक निवेदन. पक्षाच्या आदल्या कार्यकर्त्यांक परत हाडूंक यत्न. प्रदेश अध्यक्ष दामू नायक उलयलो. पार्सेकार म्हणटा आपली ताक वयर काडिल्ली आदले कार्यकर्ते दामूचे भेटीक. राजकीय अज्ञातवासातल्या आरजीच्या मनोज परबाचो कमबॅक. सक्रीय कार्यकर्त्यांबरोबर बसका. इंडिया आघाडीत वचूना तो निर्णय सारको. वेंचणुकेक जमनी इशू अजेंडार. 500 रुपया खातीर वाद. उसगांवां तिस्कार मेकॅनिकाच्या तकलेर रॉडान हल्लो. बापूय पूत किशन आनी कुणाल सानगांवकराक अटक. मेकॅनिक जीएमसीत. केबल मालकाचे लिस्ट दिल्लें ना, एफिडेविटूय ना. सुमार 500 कोटीचो टॅक्स पेंडींग. दरेकल्यांक 20 लाख फायन. ईई म्हणटा प्रकरण कोर्टात म्हूण केबल कापूंक ब्रेक. कोलकाताच्या आरजी कार हॉस्पिटलांतल्या बलात्कार खुनाच्या केशीत आरोपी संजय रॉयाक जल्मठेप, फाशी ना म्हूण ज्युनियर दोतोरांचें आंदोलन. हायकोर्टात वचपाची तयारी. राष्ट्राध्यक्ष म्हूण सुत्रां हातांत घेतले उपरांत डोनाल्ड ट्रंपान दिलो गाझा कबलातीक येवकार. 471 दिसां उपरांत हमासान मुक्त केले 3 इस्रायली नागरीक. जम्मू काश्मीरात आतंकवादी हल्ल्यात एकलो जवान जखमी. 3 आतंकवाद्यांक सुरक्षा दळाच्या जवानांचो घेराव. चकमक चालू.